सर फाटल्या दिसांनी मिटींग जाल्ले एक अशें स्टेटमेंट भायर सरलें की 2027 MGP आनी BJP अलायन्सा भितर इलेक्शन लढतले म्हणून. सो तेजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा? हांवें 2022 इलेक्शन जालें. इलेक्शन जातकीर निवडणूक जातकीर BJP आमकां प्रपोजल दिलो अलायन्स करपाचो आनी आमी तेंचे 20 आनी आमचो 2-22 मेळून अलायन्स जावन सरकार स्थापन जालें. त्याच पद्दतीन आमचे दोगांचे दोनूय पार्टीचे कशें आसा की आमी समविचारी लोक आसा. समविचारी लोकां बरोबर आनी आमी पयलीं युती केली थंय आमी सदांच सक्सेसफूल जाले. पूण काही गोंयच्या राजकारण ल्हान स्टेटांतल्यान राजकारण मातशें थोडेन तेवटेन जाता आनी त्या खातीर तो एकदां युती तुटली 2017 म्हणून 22 परत दोनदा तुटली. त्या वोटराचो जो कॉन्सेप्ट आहा न्ही तो MG BJPचे अलायन्सा कडेन आहा. वोटराक नायदर BJP फूल मेजॉरिटी दिना नायदर MGक दिना. तो कॉन्सेप्ट दोगांचो मेळून आमकां 50% वोट्स येता दोगांकूय मेळून. त्या खातीर ह्यो युती उरची म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. म्हणून 2027 परत युती फुडें वचची आनी गोंयांत ज्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट आज चल्ला तेचे पेक्षा बरो डेव्हलपमेंट फुडें जावचो. अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम हो सॉल्व जावपाक जाय. खुबशे प्रॉब्लेम आसा गोंयांत ते सॉल्व जातले आनी स्थिर सरकार जाय. आनी MG BJP युती तर जायत जाल्यार डेफिनेटली खंयची सीट गोंयांत मेळटा आनी मागीर विकते घेवपाची परिस्थिती येवची ना. सीट तुम्ही कितल्या सीट डिमांड कित्याक तयारी जाल्यार आतांच्यानच करपाक जाय न्ही अशी तयारी आसाच आमची केन्ना. पूण कितल्या सिटांचो डिमांड असो दवरतलो? आमचो सदांचोच डिमांड आसता न्ही 7-8 सिटाचो. पूण ते आतां तेची सर्वे जातली. सर्वेचेर कितें रिपोर्ट येता तो जातलो आनी ते प्रमाणे ठरतले न्ही. तुम्ही खंय रावतले? थंयसर ऑलरेडी तांचो मंत्री आसा आमदार आसा. तुम्ही खंयसून कॉन्टेस्ट करपाची? हांवें सांगलें मरे हांव फोंडा तालुका खंयी रावल्यार जिखून येवं शकता. आनी कितें पूण फोंडा तालुका ऑलरेडी जे आसा तालुका ते BJPचेच कॅन्डिडेट आसा. सांगलें आनीच दिवपाची न्ही लोकांची. कोण तरी दितलोच म्हाका. आतां ते दिसता तुमकां हें करतले कशें तेंचे आमदारांक काडून तुमकां टिकेट. तुम्ही फोंड्यांत कॉन्टेस्ट खंय ना खंय करतले म्हणटा तालुक्यात. फोंडा हांव खंयी करूं शकता. सो तुम्ही कॉन्सन्ट्रेट फोंडा तालुका भितरूच करतले? डिमांड फोंडा तालुका भितर करतलो. आमकां म्हाजो उद्देश दिता. प्रियोचो विचार ना तुमचो? आसत पयलो नंबर तो. पयलो नंबर प्रियोर फोंडा आनी तुमकां सपोर्ट कसो आसा? प्रियोन आसा अजून? म्हाजी 10,000-11,000 मतां कोणूच काडूं शकना. प्रियो जिखपाक जाय ती म्हाका 200 आनी 500 मतां. सो तुमी फर्स्ट प्रिफरन्स दिता? दुसरें म्हाका शिरोडाय आसा. जाय जाल्यार फोंड्याय वचूं शकता. पुणे सगळे अशे लोक म्हाका मानता. फोंड्या ऑलरेडी तुमचो केतन भाटीकर आसा न्ही? आसा सगळें जातलें. तुमी पळयत राव. पूण अलायन्स आसतले 2027 अलायन्स हें आसूंकूच जाय. मागीर समज सीट अलायन्स ना जाल्यार मागीर विकते घेवचे लागता. तुमच्यानी आतां डिमांड केला पळय 8 सिटांचे समज 8 सिटां तुमी आतां सांगला समज अलायन्स समज ते दिना जाल्यार मागीर तुमी युती कितें करतली काय? हें तें राजकारण आसता. त्या दीस ते आयले ते मोकळे जाले मागीर फॉर्म भरलो मोकळो जालो. हां खरें न्ही कितें आतां उलोवन कितें काय. थँक्यू. लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आनी अधिकार दिल्लो आसा. हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. मतां कोणीन छापून दवरलें ना. हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा. मुखावेलें तुमी तांकांच विचारचें. आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसा. एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप हें योग्य न्ही. हेंवूय तांकांय कळपाची गरज आसा. हांव तेजेर कांय उलयना. निवडणूक जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिळोळकार दितले. आनी पिळोळकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर. तृणमुलाचे 5,000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाकूच राविल्ले आहा.
त्या दिसाची वाट पळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसात तांकां वाट पळोवनी आमी वाट पळयतात 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक. तुम्ही म्हटलं की ते आता सरकारान आसा पूण ते म्हणटा की 27 ते अलायन्स म्हणून पार्टनरा वांगडा तुम्ही फायट करता तरी आसतना ते तुमचे प्लेसीर जे कॅन्डिडेट वेळाचेर सरकारान रावन अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतले जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचे आणि स्टेटमेंट करपाचो हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आहा. कारण भारतीय जनता पक्ष आणि माझ्या पक्ष सृष्टीन सुद्धा हेची नोंद घेवची हेची दखल घेवप हे तितकेच महत्वाचें आहा. कारण इट इज नॉट द फर्स्ट टाइम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसात पण आमी असले गोश्टी लक्ष आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजेस दॅट्स ऑल. तुमचो अलायन्स जाय काय नाका आता काय तो हांव करपाक सांगपाक शकना. इट इज आमचे पक्ष सृष्टी जी आसता दे आर गोइंग टू टेक दिस. थँक्यू. तुम्ही सर मागीर मडकय बी तशें वचपाचें राजा हांव तुका आजूच सांगता म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली आसा मरे खबर आहा यू नो व्हेरी वेल सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें. हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघात निवडणुकीक जाल्यार निवडून येवपाक शकता तें जाता तशें काय ना मरे तशें तें उलोवपा खातीर खूब जाण आहा खूब उलोवपाक शकता पूण कशें आहा आमकां आमी काम करता आमकां काम करूनी आमदार म्हणून आसा आमदाराचे जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी निवडणूक येता तेन्ना निवडणुकीचे गणित वजाबाकी करूया दॅट्स ऑल. थँक्यू.